आमी वावता हेजे मुखार लोकल वेरायटी प्रमोट करपाक ह्या लोकांक घेवन. आतां ह्या लोकांक घेवन हांव एक फार्मर्स क्लब म्हूण करपाक वता. कुर्तरी फार्मर्स युनियन म्हूण आसा, ते गोवोरमेंट स्किम घेता जाल्यार नाबाळ्या ते क्लब कर म्हणटाय. म्हाका सोमना हें कितें म्हूण. जेन्ना हितू तें बॅग करून येयलें, कम्युनिटी फार्मिंगाचें हें ऑलरेडी आसा, हें आयज देखून आमगे लोकल रोयताय, फॅमिलीज रोयताय ते हेजेर. हांव गोवोरमेंटाक मावता आमी कितें आदार करचो हें प्रमोट करपाक, मार्केटींग करपाक. तशें करून दुसरें आमगे मन आसा एग्रो इको ट्युरिजम करपाक. एक तेंपा आमी भाताक कोडो म्हणटाले साश्टी, ग्रेनरी ऑफ सालसेट, तेजे वयर बेज करून आमी एग्रो इको ट्युरिजम करताय. ते खातीर वयर रायतोडे म्हूण आसा, त्या रायतोडे आतां हितू थंय येता सारकें. हें मागीर रिवर्स ज्वारी वयता. तशें करून येतून हें सगळें आमी प्रमोट करूंक करताय. पूण गोवोरमेंट कडेन रावता आसतलो आमी गोवोरमेंटा बगले येतले म्हूण. पूण मुगे मागणी कितें आसा, गोवोरमेंटान शेतकारां बगले येवपाक जाय. शेतकार हिंग शेतां काम करतलो, गोवोरमेंटा हाडल्या पावतलो. ते गोवोरमेंटाक म्हणजे हें हिंग करपाक जाय. ताका लागून हें आमी इनिशिएटीव घेतला कुर्तरी बायडन मॅनेजमेंट कमिटीन आनी कुर्तरी फार्मर्स युनियन म्हूण. आमगे कुर्तरी फार्मर्स युनियन म्हूण तें चलतालें. आतां लास्ट 5-6 वर्सां आमी रोयल्लें आसा शेत. तें करून आमगे आमी आतां तांदूळ देखून करून हाडला कुट्टरे रायस म्हूण त्या शेतकारांनी. आतां ते गोवोरमेंटाक पळय आमी थंय आसून गेल्ले. ते कितें म्हणटाय, कोण कृशी कार्ड आसपाक जाय, अशें आसपाक जाय, तशें आसपाक जाय, तें सांगताय. आनी क्लब आसपाक जाय म्हणटाय ते. तुमगे युनियन असोसिएशन तें चलना म्हणटाय ते. हांव कितें म्हणटा, एग्रिकल्चर टेनन्सी एक्ट येयले उपरांत ते टेनंट असोसिएशन मेळ्ळी, तेंचो रोल कितें. आमगेलें शेताचें कारभार कोण घेयना. हिंगा मशीन दिवपाक चोडोवपाक सगळें आमचें रिपोर्टा. हिंगा कोण एक कॉमिटी आसा ती पाटी काडपाक गेल्या, कोण जायन मुखार सोन ते कॉमिटी काड, ते मुखार सोडपाक. हीं शेत पाड आसाय ती रोवपा जाय, मुखार सोन रोवपाचें. पूण मुगे मागणी आसा एक, हें इतलीं पाड उरताय तीं शेतां, तुमी कोणें आतां इपाट कॉमिटी काड रोयतले तें आमी. आनी सगळें तुमी मातशें गोवमेंटान कितें हॅल्प करपाक जाय आमकां. गोंयची फेणी आनी काजू बाणावलेच्या नाल्लाच्या ब्रँडिंगा उपरांत आतां कुट्टरेच्या तांदळाचो ब्रँड कुट्टरी. प्रुडंटा खातीर सावेडायस.